आम्ही आज हांगा तुमच्या मुखार इतल्या कारणा खातीर आसा की आम्ही स्वाभिमानी कुंकळकार आम्ही या गांवांत जल्मल्ले. आम्ही तिगूय एक्चुअली या सेम शाळेनूय शिकल्या स्कॉलान आणि मागीर आपापल्या प्रोफेशनान आम्ही वेगवेगळ्या सायडीन गेल्ले मनीस. आम्ही आज इतल्या खातीर हांगा एकठांय जाले की आमच्या गांवांत चीफ मिनिस्टर येवपा आसा आणि ताजे बरोबर टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर ह्या कुंकळच्या भुंयेचेर येवपा आसा परां 17 तारखेर. हे रेअर अकरन्स हालींच्या काळान की चीफ मिनिस्टर आणि टाउन कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर एक बरोबर येता इथे. बरी गोष्ट, आम्ही तांकां वेलकम करपा म्हणून रावले. पूण एट द सेम टायम आमकां एक सांगपाक जाय की ताणें येवचे पयलीं सेक्शन 39A ऑफ द टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट रद्द करून येवचें कुंकळ्यान. आनी ताचे फाटल्यान कारण आसा. हे सेक्शन 39A आज गोंयचे निसंटन जाता वयत थंय ह्या सेक्शना लागून. आनी हाजेर फुडारपण घेवन ह्याच कुंकळच्या भुंयेचो एक सुपुत्र जस्टीस फेर्दीन रेबेलोन आज आख्खी गोंयान कॉल दिल्लो आसा आणि ह्या उल्याक आज आख्खे गोंयाच रिस्पॉन्स दिवपाक लागला. म्हणटकीच कितें डिमांड आसा जस्टीस फेर्दीन रेबेलोचो? इनफ इज इनफ मुवमेंट म्हणून ताणें पयलीं म्हणटा ते 39A रद्द जावपा जाय म्हणून सांगला. पूण ताणें एक होलिस्टीक बील दिल्लें आसा सरकाराक. जे कायदे पर्टेनिंग टू लँड, गोंयचे लँड वीच इज व्हेरी सॅक्रोसॅंक्ट, हें आज निसंटन जाता वयता थंय. ताका लागून आमची एक मागणी की आमी आमचे जस्टीस फेर्दीन रेबेलो बरोबर आमी सपोर्टा आसायच. सगळे जे स्वाभिमानी कुंकळकार आसाय ते आसतलेच. जाल्यार हे भुंयचेर येवचे पयलीं तुमी हे सेक्शन 39 रद्द करचे. आनी ताचे फाटल्यान कारणूय आसा. तुमकां जाय ते भशेन हरमळ गांवांत कोणी तरी आवाज केलो लोकांनी म्हणून तुमी थंय स्थगीत केलें सगळें. शिरदोनचें एक एजिटेशन जालें, सगळे गोंयचे लोक गेले, तुमी सस्पेंड म्हणून केलें. आणि तुम्ही दाखवून दिलें की जेन्ना चीफ मिनिस्टरा जाय आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर 39A रद्द जाल्ले तर एक दिसा भितर 24 वरां भितर तुमचें आख्खें नोटिफिकेशन रिसेंड करून उडयलें. मग तुमकां कुडक्यान जर करपा जाय तुमी मंत्री कुडक्याचे जाले, तुमी गोंयचे मंत्री न्हू अशें जाले. आनी सेकंडली जे इन्विटेशन आमचे दोळ्या मुखार आयलां ताका कोण इन्वायट करता कितें तें आमकां खबर ना. कित्याक सरकाराचें अजून पर्यंत आमी पळोवना. कित्याक आमी सरकारान आसले मनीस, आमी केन्नाय पळयलें ना की इन्विटेशन ताका माय बाप ना. सरकाराचें जर फंक्शन चीफ मिनिस्टर जर येता जाल्यार तो अशोका एम्बलमा सकट गोंयचे सरकाराचो एम्बलम आसपा जाय आशिल्लो. तसली कांय ना. कोण आपयता कितें तें खबर ना. म्हणून आमी चड करून मागताय तुमी जेन्ना चिफ्टेन जेन्ना रिफर्बिशमेंट म्हणटाय काय रिनोवेशन म्हणटाय, हे चिफ्टेन कित्याक लागून झुजले? अन्यायाचेर झुजले, गोंयची जमनी सांबाळपा झुजले, गोंयकारपण सांबाळपा झुजले. आनी तुमी आज तुमचे एक्चुअली आत युअर हँड्स आर सॉइल्ड विथ 39A. ते धुवन तुमी येवचे आनी मागीर ताका हात लायचो. आम्ही पळय हे 39A पळय सेक्शन आसा ऑफ PCP एक्ट, तातूंतल्यान आमी पळयला आमचे फूल गोंय जे पळय आसा दॅट इज डिस्ट्रॉयड, दॅट इज रुईन्ड. आनी हे जर तरी आमी सांबाळटले जाय जाल्यार हो 39A पळय सेक्शन पळय आसा तो आमकां पयलीं सद्याक काडून डस्टबिना उडोवपा जाय. आमी गोंय सांबाळटले जाल्यार. आनी हे जर तरी आमच्या गोंयान जो पळय आमचो सुपुत्र आमचो जस्टीस फेर्दीन रेबेलो फुडें घेवन गेल्लो आसा आमच्या आख्खे लोकांक. आनी थोड्या कुडक्यांनी जशें पळय आतां एलबीस बाबान सांगिल्लें पळय आसा थंय तुमी तें सस्पेंड केल्लें आसा. गोंय जें पळय आसा आय रिमेंबर जॉर्ज ऑरवेल एनिमल फार्म, इट्स बिकम एन एनिमल फार्म. हे राजकारण पळय आसा तें एनिमल फार्म जाल्लें आसा. ऑल आर इक्वल बट सम आर मोर इक्वल दॅन अदर्स अशें जावनाय. राजकारणान सगळे लोक एकच जावपा जाय. अँड दॅट इज द ब्युटी ऑफ गव्हर्नन्स अँड दॅट इज द ब्युटी ऑफ दी डेमोक्रेसी. पूण हें आमच्या गोंयान जायना. हो पयलो प्रश्न. आतां आमी दुसरो प्रश्न जो पळय आसा आमकां एक इन्विटेशन जें पळय चलता ताका लागून कितें तरी उद्घाटन जावपाचें आसा, फावंडेशन स्टोन लेईंग सेरेमनी जावपाची आसा. आमचे कडेन एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा बाळ्ळी. 30,000 लोकांक एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर असो आमचो प्रिव्हेंटीव अँड सोशल मेडिसीन जे पळय आसा ते आमकां डिक्टम दिता. आनी जे कडेन पळय खंय रुरल एरियाज आसा, ट्रायबल एरियाज पळय आसात थंय तुका जर पयस जॉग्राफिकली स्प्रेड आउट सेटलमेंट आसताले जायत 20,000 लोकांक आमी एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर दिवपाक शकता. आतां आमचे कडेन ऑलरेडी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा. असोच प्रायमरी हेल्थ सेंटर सांखळी आशिल्लो
पूण सांखळी आशिल्लो तो तेमी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर केलो, अपग्रेड केलो, आनी ते अपग्रेड करतकीर आमकां आनीक 4 स्पेशलिस्ट मेळटात. सो आमकां जर तर जाय जाल्यार हे प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे पळय बाळ्ळीचे पळय आसा ते जर अपग्रेड केलें जायत जशें पळय सांखळी जाला तशें कुंकळ करपाक शकता. आमकां 4 स्पेशलिस्ट मेळटले, आमकां टायमली ट्रिटमेंट मेळटलो आनी आमकां एक्सपर्ट हँडय मेळटले हू कॅन ले देअर हँड्स ऑन द पेशंट्स ऑर पीपल हू आर कमिंग टू प्रायमरी हेल्थ सेंटर बाळ्ळी. दुसरी गोष्ट, आमचे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तशेंच आमचे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ही दे आर अलोंग द हायवे आनी प्रायम मिनिस्टराचे फंडींग आसा एज पर टू द प्रेझेंट हेल्थ मिशना प्रमाणे. तातूंतल्यान आमकां फंड मेळटा टू अपग्रेड दी साऊथ गोवा एंड नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. आमचे लुकार नाका म्हणशी तुमी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वयर वचून पळयात फ्लोर एम्प्टी आसात. सो त्या लुकाराचेर वॉट इज द हिडन एजेंडा. टर्शरी केअर म्हणटात पूण टर्शरी केअर जायना. कित्याक जावन तें आमकां कळना. जालें जाल्यार जायत ताजो फायदो आमकां सगळी गोंयकारांक जातलो. ते नॉर्थ गोवा जावं ना ते साऊथ गोवा जावं आमकां स्पेशलिस्ट मेळटले. एक काणकोणचो कोणी जर तरी सुट्टा हार्ट अटॅक जालो म्हणून तो कुंकळ लगेच पावपाना, अर्दी वाटेरूच मरतलो. तो कित्याक मरचो? जस्ट बिकॉज ही इज वॉट अ लोकेशन डिसएडवांटेज. वाय डोंट यू अपग्रेड दीस हॉस्पिटल? बरें अपग्रेड केलें जायत आमकां दोतोरांक क्लिनिकल एक्युपमेंट जास्त जातले. विल बी प्रोड्युसिंग बेटर डॉक्टर्स. आमकां ते अडचणीक गोवा मेडिकल कॉलेजीर रावपाची गरज ना. लोकांक फायदो जातलो कित्याक लोकांक ताबडतोब सामकें इमिजिएट केअर विल बी गिवन इन टू दीस हॉस्पिटल्स. ह्यो गोश्ट्यो आमी मनान दवरपाची गरज. आतां आमकां जेन्ना पळय हांगा आमी आयकलां की ते हॉस्पिटल येता म्हणून कितें म्हणटा तें आमकां कांयच खबर ना लोकांक. अशें जावनाये कित्याक हेच्या पयलीं बीन खूब पायलट प्रोजेक्ट म्हण हाडिल्ले आसात आनी ते पायलट प्रोजेक्ट मागीर ते खंय गेले आनी कितें जालें म्हणून तें आमकां कांयच खबर ना. सो ताका लागून आमची सांगणी की आमचे कडेन आसा जशें पळय सांखळी पळय हेल्थ सेंटर अपग्रेड केला तशें प्रायमरी हेल्थ सेंटर अपग्रेड करचें. ना जाल्यार आमगे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पळय आसा ते टर्शरी केअर अपग्रेड करचें. ते सगळी गोंयकारांक कुंकळकारांक सगळ्यांकच फायदो जातलो हें केलें जाल्यार. कित्याक फाल्यां फंडींग घातलो आनी तें जरी तरी सेंटर तुजे कडेन मेंटेन करपाक जायना जशें आज प्रायमरी हेल्थ सेंटर बाळ्ळी जावं वा बाकीची जी हॉस्पिटल आसा पळय तेच भाशेन ह्यो गोश्टी आनी फुडें जावपाक जायना. ताका लागून आमची सांगणी कित्याक चीफ मिनिस्टर येता ताजे कडेन आनी तसोच हेल्थ मिनिस्टर येता तांचे दोगांय कडेन आसा हें अपग्रेडेशन करपाक अँड दे कॅन टेक केअर ऑफ बेटर हेल्थ of our Kukolkas and the around places. सर आता आमच्या हेल्थाचे कुंकळे जो प्रोजेक्ट येता तेजे बद्दल जॉन्सन ऑलरेडी उलयला आनी इज द रायट पर्सन बींग अ डॉक्टर तेजे वयर उलोवपाक हांवें तेजे वयर कांय उलयना. दुसरें 39A बद्दल बेलवीस उलयला. तरी पूण हांव सांगूंक सोदतां की ही चडवड इनाफ इज इनाफ. ही सुरू केल्ली दुसरें कोणूच न्हय आमचो ह्या गांवचो हीच कुंकळकार जस्टीस फेर्डीन रेबेलो. आनी तेणे ही चळवळ स्टार्ट केल्ली की ठरावीक जाग्या बद्दल न्हय आख्खे गोंयान तें 39A स्क्रॅप करचें म्हणून बील सुद्दां ड्राफ्ट करून तेणें दिल्लें आसा. आनीक आमची मागणी की ही टोटेलिटी 39A जे पळय आसा हें पार्टसांनी आख्खेच गोंयान तें रिजेक्ट करचें. आतां आमी आयकलां तुमी आयकलां ते भाशेन परवां 17 तारखेर सरकार आमच्या दारी येवपाचो आसा. आनी हीच एक ऑपॉर्च्युनिटी. आता फाल्यांचो दीस आसा आमच्या आमदाराक. आमचो आमदार एक एड्युकेटेड आनी बरो सारको उमेदीचो एसेंब्लीन तो जाय तें उलयता ती आमकां खबर आसा. हो तेणें इश्यू आयज आनी फाल्यां ताका दीस आसा. हो इश्यू सरकारा कडेन घेवचो, सीएमा कडेन घेवचो, DCP मिनिस्टरा कडेन घेवचो आनी कुंकळ्यांक तो अनाउन्समेंट करचो आनी आमकां सगळे कुंकळकारांक जें कितें आमी मागलां तें आमकां दिवचें. गोंयकारांक जें कितें आमकां दिवचें. गोंयांत कितें उरलां तें सांबाळून दवरचें हीच आमची विनंती. अरे फाल्यां येता आसतना जर तो 39A कांय केलें ना मागीर मुखार कितें आसता तेच्या फुडें मागीर आमी कितें आहा पळय अशें कितें आहा ते घेवन येवं येनाका हे आमचो डिमांड आसा. मागीर ते फोटींग ठरतले. CM आनी हेल्थ मिनिस्टर फोटींग म्हणटले आमी. कित्याक तुमकां जाय जाल्यार तुमी जाय तें रद्द करतात. आख्खी गोंयची मागणी आसी आनी ही मागणी जी जस्टिसान जी रेज केल्या सेमीन सांगले ते भाशेन ती आख्या गोंया लागता. आमी इतलें म्हणटाले तुमी फोटींग आनी तुमी जेन्ना ह्या पवित्र भुंयेचेर येताय तुमची ह्या दोगांयचे ह्या गांवांत नाती आसा. तुम फातर्बा देवस्थानां वचपाचें, तुम भक्त थंयचे. सो तुमची नाती आसा, तुमकां खबर आसा ह्या गांवचे. जशें तुमी सांखळी तुमची वाठारांत रद्द केला तशें आमच्याय गांवांत आनी आख्ख्या गोंयान अशें 39A इफेक्ट दिवपाक जायना. The voice for